नमस्कार इश्टानो. आज जे फातोडेर शिरगांवा जे घडले अत्यंत दुःखाची गोष्ट. अशें जावपाक जायनासलें. 6 जाणांक मरण पावले. देवान सायबिणीन त्यांच्या आत्म्याक सद्गती प्राप्त करून दिव. खूबशे जाण अजूनही जखमी आसा, हॉस्पिटलान आसा, ट्रीटमेंट घेता. सायबिणीन तांकां बेगिनातल्या बेगिना बरें करूं नये. पूण इश्टानो, हांगासर विचार करपा सारकी ही गोष्ट आसा, गजाल आसा ती म्हटल्यार हे कित्याक घडले, कशें जावपाक जाय आसलेलो, हे सगळो मागीरचो विशय. सगळ्यान पयलो विशय हांगासर कॅज्युअलिटी कोणाक जाली. कॅज्युअलिटी जाली सामान्य जनतेक. कित्याक जाली? कित्याक तर क्लियरली प्रॉपरली प्लॅन नासलेले. जात्रा तुम्ही म्हणटाले जात्रा पहिल्यांदा काय घडोवन येवंक ना. कितलेशेच वर्सां जाली जात्रा घडटा. पूण हेजो अर्थ असो न्हू हेज्या पयलीं अशें घडोवंक ना म्हणून हेजे फुडें घडचें ना म्हणून. पोरू तेजे पयल्या वर्सा जे लोक त्या जात्रेक वयता, शिरगांवच्या जात्रेक वयता, तेंच्यांनी अनुभवलाच आसतले की त्या पर्टिक्युलर वाठारांतल्यान तळ्या कडल्यान होमकाणा कडेन वयताना ती जी देंवती लागता त्या वाठाराक धक्काधुक्की जातात, चिड्डम चिड्डी जातात. ह्या फावटी स्टॅम्पेड जालो. क्लियर आसलेले की जे थंयसर मॅनेज करपाक आसलेले तांकां पद्दत कितें आसता, प्रथा कितें आसता, ही जात्रेची कितें करप आसता हें खबर नासलेलें. कारण की काल जेन्ना दनपारां आमी थंयसर मुड्डेर गेले, नव्या धोंडांक थंय मानयतात, पुलीस सारके पुलीस आसलेले, पुलिसान आपलें कामूय केलें. पूण हांगासर पुलिसांकूय ब्लेम करना. कित्याक तर खंयच्या वाटेंतल्यान भितर सरप, खंयच्या वाटेंतल्यान भायर सरप, कशें खंयसर पयलीं वचप, खंयसर मागीर वचप, हे तांकां सांगचें आसता. मागीर ते कंट्रोल करूंक पावतले. मुड्डेर काल जालें कितें, थंयसर एका दारार पुलीस रावला, ना तुमी वचो नाका, हें करनाका, तें करनाका करूं. आनी ज्या दारांतल्यान भायर सरपाक जाय थंय कोण ना, लोक थंयच्यान भितर सरोंक लागले. देवळान भितर गर्दी. रातचे जे घडले खबर आसपाक जाय की धोंड तळयेच्यान होमकाण कुंडा पर्यंत येता आनी थंयसरल्यान भायर वचपाकूय तीच वाट. त्या वाटेर प्रत्येक वर्सा गर्दी जाता. इट वॉज टेक्निकल टर्म्सान इट वॉज अ नियर मिस ऑल दीस इयर्स. अजून पर्यंत नियर मिस आसलेले, ह्या फावटी एक्सिडंट घडलो. ह्या कारणाक लागून म्हणटा प्लॅनिंग अत्यंत गरजेचें. आनी प्लॅनिंग करतल्यांक फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स आसपाक जाय. जेन्ना आमचे सीएम सगळे VIP लोकांक VIP ट्रीटमेंट मेळटा, तेंचे कडेन पुलीस फोर्स आसा, ते आपले सेक्युरिटी घेवन येता, तांकां VIP ट्रीटमेंटांतल्यान देवळान वचोंक मेळटा. सामान्य जनतेक आमकां तुमकां ते ट्रीटमेंट मेळना. आनी जेन्ना खरी परिस्थिती ह्या लोकांक कळना, जेंच्यांनी प्लॅनिंग गव्हर्नन्स करपाक जाय, तेन्ना मागीर असलेच जातले. रिजल्ट असलोच येतलो. तांकां ह्याकाच लागून म्हणटा की प्लॅनिंग गरजेचें. आनी प्लॅनिंग जे लोक खऱ्यांनीच ते हितून इन्वॉल्ड आसा तांकां घेवन करपाक जाय आसलेलें. धोंडांची जात्रा ही लोकांकूय समजपाक जाय. धोंडांची जात्रा, पयलो मान धोंडांक. पूण हांगासर प्रेक्षक जास्त. धोंडांक तेंच्या मदीं चिड्डम चिड्डी करून तेंचे कडेन झगडी मारून होमकाण कुंडा पर्यंत वयचें पडटा. ते 5 दीस शिवराक रावता, पवित्र रावता. तुमच्या मदीं तुमकां तेकोन बिकोन ते होमकाणान वयतले. विचार करूंक जाय न्हू, लोकांनीय विचार करूंक जाय. पूण हांगासर सगळ्यान मोठो जो विचार करूंक जाय आसलेलो तो देवळाच्या कमिटीचो आनी गव्हर्मेंटाचें कॉर्डिनेशन आसपाक जाय आसलेलें की जात्रा सेफली कशी जावपाक जाय ती. आनी ह्यो डे वनाच्यान डिस्कनेक्टेड आसलेलो हो कळोन येतालो. कित्याक सरकारान जेन्ना अनाउन्समेंट केलें की आमी शिरगांवची जात्रा स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केलें पळय, तेन्ना कमिटीन सांगलें आमकां तें नाका. आनी दीस वॉज अ क्लियर इंडिकेटर की सरकार आपल्याक जाय तेच करता. लोकांक हांगासर विचारपाक जाय, पाचारपाक जाय हें तांकां कशेंच पडलेलें ना. युनिलॅटरल डिसिजन्स घेतात. त्याच गांवांत, शिरगांवच्या त्याच गांवांत तांकां वार्षिक एक जात्रा ऑर्गनायज करपाक जायना किंवा कंट्रोल करपाक जायना, मॅनेज करपाक जायना सेफली. त्या गांवांत आयच्या दिसाक इन्क्लुडींग सायबिणीचें देवूळ 3 मायनींग लिजीस चलता. ते बरें प्लॅनिंग करपाक जाता हेंचे कडेन. पूण जात्रा प्लॅन करपाक जायना. गव्हर्मेंट, मिडिया बीन आतां तुमी पळयत रावात, सगळे कांयच जावंक अशें करून दाखयतले आनीक 4-5 दीस वचोनी. कोणाक कांयच जावंक हांगासर कितें घडलेलें अशें सुद्दां तुमकां याद दवरपाक जाय अशें दिसचें ना. पूण जीव गेलो कोणाचो इश्टानो? जीव गेलो कोणाचो? जीव आमच्या तुमच्या सामान्य मनशाच्या घरांतल्या मनशाचो गेलो.
सरकाराक VIP ट्रिटमेंट मेळटले ते आपूण आपल्या घरकान्नीक भुरग्या बाळांक घेवन सुशागाद देवळान वयतले VIP ट्रिटमेंटात सुशागाद भायर सरोन येतले. त्रास कितें जाता ते तांकां पडलेले ना, तांकां इच्छाय ना ते त्रास पयस करपाक. काल आनी लोकांनी मातशें समजपाक जाय, परत एकदां हेजेर भर घालता. काल सकाळी देवळान थंयसर लोक धाकट्या भुरग्यांक घेवन येयला. कितें तुमी बाकीच्या दिसांनी वयता अशें दिसता? जात्रे शिरगांवच्या जात्रेक हेच्या पयलीं केन्नाच येवंक नात तुमी? थंय धोंड तेंचो पयलो मान ते तळये वयल्यान न्हान ओल्या आंगाचेर देवळान वयतात आनी तुमी थंयसर दारार गर्दी करून रावतात. प्रत्येकान विचार करपाची गरज आसा. पूण हांगासर आमच्या मती गव्हर्मेंटान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची ह्या फेलियराची, ह्या एक्सिडंटाची, आनी फूल प्रूफ करेक्टिव्ह मेजर्स हेज्या फुडें अशें घडपाक जायना म्हणून प्लॅन करचो. देवळाच्या कमिटीनी तेंच्या वांगडा बसोन तांकां एक्सपर्ट प्रथा कितें आसता, तळये वयल्यान कशें कितल्यांक येतात, कितें घडटात, हे सगळे जे कोण आसता इन्चार्ज पळय तांकां तेंच्यांनी समजोवपाची गरज आसा. विशय थंड जावच्या पयलीं येन्नाधर सिस्टम घाला. एक आठवडो एक म्हयनो म्हटल्यार विशय थंडावतलो. फुडली जात्रा येता म्हणसर हांगासर कांयच सिस्टम पडचली ना. सिस्टम पडप गरजेचें, प्लॅनिंग जावप गरजेचें. येन्नाधर सिस्टम घालून थेया, करेक्टिव्ह एक्शन घेया, प्रिव्हेंटिव्ह एक्शन घेया, सो दॅट हेज्या फुडें अशें घडचलें ना. आनी इश्टानो, जात्रेक वयता, खंयच्या असल्या व्हडल्या कार्याक वयता तेन्ना आपलो जीव आपूण राखपाक जाय. वचपाचें काय ना हो सुद्दां प्रश्न तुमचे